मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयचो सेवाधर्माचो विशय देव आमकां भेटूंक येता तयार जावया. दुबावेरेच आयज आमी हे तयारेच्या तेंगशेर आमी आसा. निमण्या दिसा आसा. आयचे रातीक आमी व्हडा दोबाच्यान आनी कुशालकायेन जेजूच्या जल्माची परब संभ्रमतल्या. वेगवेगळे तरेची तयारी आमी केल्या आसतली. सगळे कडेन उजवाड, डेकोरेशन, क्रिसमस ट्री ह्यो सगल्यो वस्तू आमकां दिश्टी पडटात. ही जाली सगली भायली तयारी जेजूच्या जल्माचे परबेक. एके तरेन म्हणटलो आसलो आमी जर तर दर्यान पळोवन करतले एक व्हडें घेवन वचना जाल्यार तें व्हडें फुडें वेतले जाल्यार ताका आमी वलो जर एकेच वाटेन मारलो जाल्यार व्हडें थंयच घुंवतलें. जर तर आमी केन्ना पळयत जाल्यार वलें दुसरे वाटेन मारलें जाल्यार ओडलें जाल्यार व्हडें फुडें वेता. दोनी वाटेन वलो मारची गरज आसा तेन्नाच की व्हडें फुडें वेतलें. भायली तयारी घोडेक जेजूच्या जल्माची परबेक आमी केले आसतली. डेकोरेशन, क्रिसमस ट्री, क्रिसमस गिफ्ट सगळें हाडलां आसतलें. दुसरी तयारी म्हटल्यार दुसरो वलो मारूंक जावं म्हटल्यार ती ओत्मीक तयारी जेजूच्या जल्माचे परबेक. तेन्नाच की आमच्या क्रिस्ती जिविताचें व्हडें फुडें वेतलें. नाजाल्यार एकेच वर्साची तयारी आमची जाल्या जाल्यार आमच्या क्रिस्ती जिविताचें व्हडें थंयच घुंवत रावतलें. मोगाच्या बाबा भयणीनो, दोनी तयाऱ्यो म्हत्वाच्यो जेजूच्या जल्माचे परबेक. भायले तयारी बरोबर भायलो जोगजोग केला तेच बरोबर काळजाचो जोगजोग आनी ओत्मीक तयारी म्हत्वाची. आनी हेच दिशेन आयची वाचपाय नियाळ करूंक आमकां आदार दितात. आयचे वाचप खरी भाशेन दावीद राजा देवाक एक मंदीर बांदूंक सोदता. ही ताची अपेक्षा पळोवन देवूच म्हणटा म्हाका खोशी आसा, हांव एक देव मंदीर बांदतलो आनी आपूण तुमचे थंय सदां काळ जियेतलो म्हणून खरी भाशेन देवूच एक अपेक्षा दावीद राजा करता आनी देव आपली भेट करता. मोगाच्या बाबडीनो, आयच्या स्तोत्रान आकांताच्या वेळार देवाक जेन्ना आमी उलो मारता देव आमच्या आदाराक पावता. हो तो बरवासो आमचो. दुबावरी देव आमकां खरेंच पावता ही अपेक्षा आनी एक उत्तेजन खरी भाशेन आयच्या स्तोत्रान आमकां फावो जाता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जाकार्यास जुवांचो बापूय, जुवां बावतिस्ताचो बापूय देवाची वाखाणणी करता, देवाचे उपकार आठयता. कित्याक देवान केल्ल्या सोर बरेपणा पासून. कित्याक जाणटे पिरायेर भुरग्या बाळाचे देणे तांकां फावो जाले आनी जेन्ना ताची सुनोत करची आसली जुवां बावतिस्तांक नांव घालचें आसलें आनी त्याच वेळार जाकार्यासाची जीब सुटली. जो मोनो आसतलो ताची जीब सुटली आनी देवाची वाखाणी करून लोक म्हणटालो आनी लोक उदकारतलो. हो भुरगो कसलो उतरतलो सो तुमकां दिसता. आनी खरी भाशेन आयच्या वाखाणणेच्या गितान खरी भाशेन जाकार्यास देवाची वाखाणणी करता. कित्याक हो भुरगो खरीच भाशेन सोडवणदाराची वाट तयार करूंक देवान धाडलेलो एक हातयार जालो. ह्या पासत सोडवण दुनिया देवाची वाखाणणी करून हे वाखाणण्याचें गीत जाकार्यास देवाक अर्पिता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, सुरवेक म्हणटालो तयारी आमी जायती केलेली आसा. खरी भाशेन ओत्मीक तयारी करचेची आनी हेच मनान धरून कसली तयारी आमी करूंक जाय हे तीन खरी भाशेन संदेशांतल्यान आयज आमी हो संदेश आयज आमच्या जिविताक घेवया. लेट अस डेकोरेट. दुबावेरेन घरा लागीं जायतें डेकोरेशन घोडी घातलां आसतलें. घरा भायर जायतें डेकोरेशन घातलां आसतलें. ही भायलें डेकोरेशन जालें. आयज भितरलें डेकोरेशन घालुया ओत्मीक जिविताचें. जेजूची तत्वां मुल्यां आमच्या जिवितान घेवन आमचें ओत्मीक जिवीत डेकोरेट करुया. आमचें ओत्मीक जिवीत आमी नेटोवया. आमचें क्रिस्ती जिवीत नेटोवया. भायल्यान डेकोरेशन घातलां तशेंच ओत्मीक जिवीत आमचें नेटोवंक आमी वावरुया. हो पयलो संदेश आयज आमच्या क्रिस्ती जिविताचे यात्रेन जेजूच्या जल्माचे परबेक तयार जाता आसतना. लेट्स पुट लायट्स. घोडी घर उजवाडीत केला. जायत्यो लायटी घातलेल्यो आसात. वेगवेगळे तरेच्यो लायटी घातलेल्यो आसात आनी घर उजवाडीत आमचें केलेलें आसा. घोडेक आमच्यो वाट्यो उजवाडीत आमी केलेल्यो आसात. जेजूच्या जल्मान खरी भाशेन आख्ख्या काळुकी संवसाराक उजवाड हाडलो. जेजूची परब, जेजूच्या जल्माची परब जावन आसा उजवाडाची परब. जेजून हाडलेलो उजवाड घेवन आमचें जिवीत, आमचो कुटूंब, आमचो समाज उजवाडीत करुया. जशे परी भायर लायटी घालून उजवाडीत केल्लो आसा, जेजून हाडलो खरो उजवाड घेवन आमचें खासगी जिवीत, आमचो कुटूंब आनी आख्खो समाज उजवाडीत करूंक आमी वावरुया. हो दुसरो संदेश आयज आमच्या क्रिस्त जिविताच्या यात्रेन
जीवच्या जल्माचे परबेक तयार जाता आसतना. आनी तिसरे सुवातेर लेट्स डिस्ट्रिब्यूट स्वीट्स. दुबावरेन जायतो कुसवार आमी घरान केलोलो आसा. नेवऱ्यो कोरमाल ह्यो जायत्यो वस्तू केलेल्यो आसात आनी कुसवार कसो आमची संवय प्रमाणे आमी एकामेकाक ह्यो वस्तू दिता. ह्या वस्तू बरोबर आमचो मोग आनी आमच्यो मोगाच्यो कोरण्यो दुसऱ्यांक दिवया. स्वीट वस्तू आमी दुसऱ्यांक दिता तशें दुसऱ्यांचें जिवीत गोड करूंक आमी वावरुया आमच्या मोगाच्या कोरण्या वरवीं. बरीं दानां बरे गिफ्ट दुसऱ्यांक दितात तेच भाशेन जेजून दिल्लो मोग मोयपास आख्ख्या संवसाराक जेजून दिलो तसलो मोग मोयपास दुसऱ्यांक दिवंक आमी वावरुया मोगाच्या कोरण्या वरवीं. हेंच करूंक कितें भाशेन भाग्यवान फ्रांसीस शावेर आपल्या जिवितान वावुरलो. ह्याच भाग्यवंताची देख घेवन ताचीच मजत मागूंक हे पवित्र जाग्यार आमी हाजीर जाल्लेले आसा. ह्या भाग्यवंतानूय दुसऱ्यांचें जिवीत जेजूच्या तत्वांनी नेटयलें. कितें भाशेन जेजून दिलोलो उजवाड आख्ख्या संवसाराक फाकोवंक वावुरलो. कितें भाशेन आमच्या गोंयच्या शारान फाकोवंक वावुरलो आनी जेजूच्या मोगाच्या कोरण्यांनी दुसऱ्यांचें जिवीत गोड करूंक वावुरलो. ह्याच भाग्यवंताची देख घेवन आमचें जिवीत ताच्या पावलांनी घालून आमी भाग्यवन मनीस जावंक दोनया देवाची कृपा आनी बळ ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमकां सगल्यांक मागुया.